सगळी उबी रावन आमी सुरवातीची गायन गावया. ये जेजू आमच्या सोम्या G8 500 मोर G8 पेज 100. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. एमिसाचें बलिदान भेटयलां मर्विन डिसोजा हाच्या आत्म्याक आनी तशेंच डायगो आनी कार्मिना वेगस हांच्या आत्म्याक तांकां सासणाचें जिवीत पुनः जिवंतपण आमी मागुया. तशें मागुया आयज आपलो पयलो जल्माचो दीस संभ्रमता इवांका फेर्नांडीस ताचे पासत आमी मागुया. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी जो आसा जो आसलो आनी सदांच आसतलो त्या अबो मोगाळ देवाची कृपा आनी शांती तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, देव आमकां फावो कोता आनी दिता ते आमी उक्त्या मनान घेवंक आमी गुणगुणना जावंक पूण देवाची देणी उदार मनान आमी घेवंक आदार मागुया. आनी साबार पावटी आमी गुणगुणल्यां कंप्लेन केल्यान आमी वाजयल्यान आनी पातकांत रावल्यात म्हूण ओळखून घेवन आमच्या पातकांचे देवा लागीं बोगसणें मागुया. बोगसणें मागून म्हणया, हांव पातकी सोरपुरिता देवा आनी तुमकां बाबा पणिलो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मना चिंतून आनी तोंडान विचारून वायट आदान बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बागेव सदांच आंकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भणिलो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनवती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोरपुदिदा देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं.
प्रार्थुया. सोर पदवीदार देवा आमच्या दयाळ बापा, तुज्या एकल्याच पुताच्या आमच्या सर्वणाराच्या येण्याक व्हडी जागृतायेन अंतरेकून रावूंक आमकां तुज्या भुरग्यांक कृपा दी. ताणेंच शिकयलें तशें पेटलोल्यो दिवत्यो घेवन आमी जागृत आसूंक आनी दावी तुका मेळूंक वचूंक आमकां फाव कर. ह्या मागता आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे समी जियेता राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. इसायास प्रवक्त्याच्या पुस्तका वेले वाचप. सुरेस्पोर तुजो सोडवणार इस्रायलाचो पोवी देव अशें म्हणटा, हांव सुरेस्पोर तुजो देव. तुका फायद्याचें तें तुका शिकयता. तुवें तांकूंक जाय ते वाटेंतल्यान हांव तुका चलयतां. म्हज्या उपदेशांक तुवें चीत दिल्ली जाल्यार एके नदी भाशेन तुजी कुशलकाय जावंक पावती आनी दर्याच्या ल्हारा भाशेन तुजें प्रमाणीकपण. रेवे भाशेन तुज्या भुरग्यांची संख्या वाडटी आनी तिच्या कोण्या इतली तुजी सोसत. तुजें नांव म्हजें सोशिल्लें केन्नाच नपयत जातें ना, ताचो नाश केन्नाच जातो ना. देवाचें उतोरे. देवाचे ओडुपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्परा तुजो पाटलाव कोत्ता ताका जिविताचो उजवाड मेळटलो. पोतून म्हणुया. सर्वेस्परा तुजो पाटलाव कोत्ता ताका जिविताचो उजवाड मेळटलो. जो मनीस नुस्त्याची बूद घेवन चलना, वो पातक्याच्या मार्गार भोंवना आनी ओ धर्मी मनशां सांगाता बसना, तो खरोच भागी. सर्वेस्पराच्या उपदेशांचेर ताचो संतोश, दीस रात ताचे नेम तो नियाळीत आसा. जबाब. सर्वेस्परा तुजो पाटलाव कोत्ता ताका जिविताचो उजवाड मेळटलो. वोंवत्या वाळाचे देगेक लायिल्ल्या रुखाक काळा पोरमणे जातात फळां आनी कदींच बावून पडनात ताचीं पानां. असल्या रुखा वरवीं तो मनीस सगल्यो ताच्यो कोन्यो सुफळ. जबाब. सर्वेस्परा तुजो पाटलाव कोत्ता ताका जिविताचो उजवाड मेळटलो. पूण नश्ट्या मनशाचे अशें न्हय, दुबावावीण अशें न्हय. तें कोण जाणय? वाऱ्यान उबून वेता तसलें पोल. बऱ्या मनशाची वाट सरेस्पोर राखता, पूण नश्ट्याची वाट निसंटनाक पावयता. जबाब. सर्वेस्परा तुजो पाटलाव कोत्ता ताका जिविताचो उजवाड मेळटलो. उद्गाराक उबी रावया. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy soy. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy soy. सोमी येता ताका मेळूंक भायर सोरात, तोच तोच शांतीचो कुंवर. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy soy. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy soy. सर्विस्पो तुमची सवय आसूं. तुमचे सव्यांस मादेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. लोकांचे उरपोंची खोडे उलोवन जेजून म्हणलें, हे सोस्तीक कोणा लागीं म्हूण हांवें सोर करची. मैदानार बसून आपल्या बरोबरच्यांक उलो मारून आमी तुमकां गायलें आनी तुमी नाचली नात. आमी विलापलें आनी तुमी रोडली नात. अशें म्हणटल्या भुरग्यां बोनी ही सोसोत.
तोर जुवांव जेवण तशें पिवण चाकीनासतना आयलो आनी लोक म्हणटा ताचे देंवचार बसला. मनशाचो पूत जेवून आनी पिवून आयलो आनी लोक म्हणटा हो आसा पोटयो आनी सोरोप येता तसलो मनीस, 2 वसूलदारांचो आनी वायटवांचो इश्ट. तो देवाची जाणवाय चूक नासलोली म्हूण तिच्या फळां उदेशी रुजू जावन येता. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीजानो, आज देवाचें उतर आमच्या दोळ्या मुखार मनशाचें गुणगुणटलें, कंप्लेन करतलें असलें मन आनी काळीज आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. मनशा सवें देवान कितेंय करूं, ताका साबा देण्यांनी भरूं, ग्रेसकाय दिवं, दुडू दिवं, भांगर दिवं, ताका भलायकी दिवं, बरी नोकरी दिवं, हे दुसरी जाय ती देणी फावो करूं, ताची सवय मिलाग्र्यो करूं. मनीस गुणगुणपाचो आसा तो गुणगुणटलोच अशें की जेजू आजच्या शुभ वर्तमानांतल्यान आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. देखून जेजून जंयसर वावर केलो, जंयसर तो रावलो, जंयसर ताणें मिलाग्री केल्यो, देवाचें उतर परगोटलें, ताणें सगल्या सवें भोंवून तो जियेलो, एक सारकी ह्या लोकांक ताणें लेखलीं, तांकां जायतें बरेंपण फावो केलें, जें आदल्या प्रवाद्यान दिवंक नासलोलें तें ताणें केलें. आनी मनशाच्या पुतान ज्यो उचोऱ्यां करूंक जाय आसल्यो त्यो सगल्यो ताणें तांच्या दोळ्या मुखार केल्यो. तरी आसतना ह्या लोकांक जेजू म्हणटा कोणाक म्हूण हांव सोर करूं, कितें म्हूण ह्या लोकांक म्हणूं. ती खुशाल नात, बगर गुणगुणटात, बगर ती उलयतात, बगर निराशेपणान वेतात. मगड भाव भयणीनो, आमच्या जिवितान घडी अशेंच जाता आसतलें. देव आमकां जाय तें फावो करता, पूण मनशाची आस आनी रूच आनी मनशाचें कंप्लेन करपाचें, गुणगुणपाचें मन केन्नाच उणें जायना. देव आपल्याची कृपा आमकां फावो करता. पयलें वाचप आमकां उगडास करता. जो आपल्याचो उपदेश सांबाळटा, चीट दिल्यार ताका एक नदी भाशेन, व्हांवती नदी भाशेन कृपा फाव करतलो, ताका साबार देण्यांनी हांव भरतलों. आनी देव आपल्याच्या भासावणेक विस्वाशी. देव जें कितें भासायता तें आमकां सदांच फावो करता. मनशाचे भासावणे भाशेन न्हय, पूण देव आपल्याची भासावणेक विस्वाशी. म्हणटूच आज देवाचें उतर आमकां देव फावो करता तें आमी उदार मनान, उक्त्या मनान घेवंक आनी अदीक करून आमचें जिवीत उपदेशा प्रमाणे, तो सांगता त्या प्रमाणे, ताच्या उतरा प्रमाणे, ताची चाली प्रमाणे आमी जिवंक आमकां हुस्कायता. तर कसलेंच कंप्लेन करिनासतना, कसलेंच गुणगुण आसतना देवान जें म्हाका दिलां तें आमी घेवंक आनी देवाचो आशिर्वादान आमी अदीक वाडोवंक आमकां आदार मागुया. भेटून एक आमी गायन गावया. आमचे 2 हात उबारून C1 पान 28, C1 पेज 28. आमचे 2 हात उबारून सोर्बेस्परा सेतुया, आमचे दोळे उबारून देवा वावरून पळोवया, आमचे काळीज उबारून देवा कडच्यान मेळुया, ताच्या मोगासार गोसाम आमचो मोग भोगुया. तुझ्याच बरे मोगा
दाखवायल्या मनशाच्या Punya Soryadana Sati Ropinza Tamka Chivi Divdi Khana Pina म्हज्या बाबणींदो म्हजें तुमचें बलिदान सर पदवीदारा देव बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत आनी मोहिमेन आमच्या आनी आख्खे बोळी सभेच्या देवा सर्वेस्पर मानून घेवं. दयाळ बापा खालत्या काळजांनी मागण्यांत देणी आमी तुका भेटयता आनी आमच्या पुण्याक कांयच फावो न्हय जाल्यारूय हे भेटोवणे वरवीं प्रसन्न जावन आमच्या सर गरजांनी काकलुतीन आमकां दाद दी. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. तुमची सवय आसूं. आमची काळजां बारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय वार्ता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सौर पदवीदारा आनी शासनाच्या देवा सौर काळीन सोथाय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तो किरकोळ मनशा पळ घेवन पयले फावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विल्लें येवजण पूर्ण केलें आनी सासणीक तारणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं दीर धरून आतां आमी आशेतां तें तुवें भासायलोलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्वींच्या सौ दळबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Povit, povit, povit Dovaraco sorvespor tu Sorgani sonsar volia Tucia voivova Usorgi tu casoi zor Sorvespor acinavi Et ataca zor Usorgi tu casoi zor बापा खरोच पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोस मारून सोसूंक वेच्या आदीं जेजून उडो घेतलो बापाक दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या सांग दिलो आनी म्हटलें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातच जेजून घास घेतली नव्यान बापाक दिवन वाचलो ती आपल्या सांग दिली आनी म्हटलें तुमी समेस घेयात आनी आपलें पियात ही म्हज्या रोगताची कास नव्यानी सासणी कोराचें रगत पातकांचें मोक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वावरतलें हें म्हज्या उगडात साक करात. दुसरो जबाब दिवन आमी बाबाताचो घोट परगोटुया. सोम्या जेजू आमी हो उंडो खाता आनी एक आसितले पियेता तितले पावटी तूं मोय बाबान येसोर आमी तुजें मरण परगोडटा. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सर्वांची कास समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कोणा रोगो शेवतेले आमां समेजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचे विसालोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर
आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा, आनी सगळी यादनिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनः जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोती मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोटजडीत मुखार मोड पळोवंक फाव कर. आम्हा समेस्तांची ही विधी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्या ह्या तुज्या पुतां धुवांची तांच्या कुटुंबांची दया काकलूत कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माय बागेवन झुजे तुज्या पुतीच्या सांगाती बागेवन 2 भुतां आनी सोर कांय तुका मानवल्या त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा सर्वोंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. एके व्हांवते नदी पोरी देवाची कृपा आमच्या जिविताचेर व्हांवता. ती उदार मनान उक्त्या मनान आमी घेवंक आदार मागून जेजून शिकवलेले मागणी आमी म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या चे नांव पवित्र जावं, चे राय सामका येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलाल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मगोस आनी आमकां ताणे पडूंक दिवं नाका, वायटांनी आमकां निवार. देवा आमकां सगल्यांक वायटांनी पातकांनी ताळण्यांनी निवार. दया करून ह्या जिवितान गोठाय सबसकाय भलायकी पेकोणी आमकां दी सर्वीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बावाट्टान बरोबाशान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांनी सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. जेजून आमच्या सुम्यान आपल्या जिसांक शांती दिली. हो जेजू आमकां सगल्यांक शांती दिता म्हणटा. तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबाटाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमण तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जेन्ना राजवट चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. सोम्या जेजू क्रिस्ताची शांती तुमचे स्वाव्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. हो तो जो जेजू जो आमचे बरी बोर जिवन आपल्याचे मांस रगत आमकां वाडटा. सगळ्या विस्वासान ह्या सर्वंडाराक घेता ती सुभागी. सोम्या म्हजे पितेवर येवचे म्हाका फावना पूण जेका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली.
जेजूक आमच्या काळजांनी शेवताना गायन गावया. मोगाट जेजू यो तू यो. D301 564 D31 पेज 64. Mogar Jesu, yo tu yo, Ava Moiri, Petokyo, Karzadamcha, Ramukyo, Shivigamche, Olukyo. Lord, I do see, to thee, whose Lord am God, art to thee, so goes to soul, am God thee, Baba thee, Lord, I thee. उभे राहूया. प्रार्थूया. प्रियच्या बापा, आमच्या आत्मीक पोसणान तुवें दिलाय त्या जेवणान आमी दादोशी जाल्या. जेजूच्या कुडी रोगदाच्या ह्या गुटान वांटो घेवंक संवसारी वस्तूचे जाणवायेन मोल करूंक आनी सर्गीच्या देण्याक लोबनूंक आमकां शिकय. हें मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवीदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे ओडकार. शेवटाक गायन गावया. थारका ये बेगी बेगी. G16 पान 106 G16 पेज 106.